Welcome to CNC, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team pamper you from head to toe. जग सुदारला पण गोयचे रस्ते मात लोकांचो जीव घेवपाक तोंडां उक्ती घालून बसल्यात. म्हापशेचे रस्ते हाजीच एक देख. म्हापशा रस्त्यार खड्डे उरूंक ना तर म्हापसाच खड्ड्यान गेला अशें आतां म्हापशेचे लोकच म्हणपाक लागल्यात. बळी गेल्यारच सरकाराक जाग येता, ताज्या पयलीं कित्याक ना अशें आतां तिडकिल्ले म्हापशेकार विचारपाक लागल्यात. म्हापशेचे चडशा रस्त्यांची अवतिकाय जाल्या. पुराय रस्ते काबार जाल्ले पळोवपाक मेळटा. हे उक्ते फोंड चुकोवपाक लोकांचो जीव लेगीत गेलो, पूण रस्ते मात जाग्यार पडले ना. गाडयांचे पार्ट्स आनी मनशांची हाडां ह्या रस्त्यांक लागून निखळपाक लागल्या. पावसात तर ह्या रस्त्यांचेर येरादारी करप्यांक जीव मुठीत धरून प्रवास करचो पडटा. ह्या रस्त्यांक फकत माती आनी फातर घालून मेकअप कित्याक करता? सासणाचो ह्या रस्त्यांचो प्रस्न कित्याक तडीक लागीना? कोणूय मेले उपरांतच कित्याक सरकाराक जाग येता? अशें आतां प्रस्न तिडकिल्ले लोक विचारतात. आमी आतां सद्या हांगा कुचेलेची परिस्थिती पळयल्या कितें ती. हांगा हो जो खड्डो पडला, हांगा जो हळडुको आसा तो अख्खे रोड भर आसा आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता तो अर्दो फूट भितर आसा. आनी हांगा अक्षरशः गाडयेची कशी हालत जाता आनी गाडयेची तर वाट लागताच. हांगा लोकांची सुद्दां हाडां मोडसळीक पावल्या अशी परिस्थिती फक्त हांगा ना तर म्हापशा भर ही परिस्थिती आहा की रस्त्यार खड्डे उरूंक नाता. आतां म्हापसाच खड्ड्यान गेला अशें म्हणपाची पाळी आयल्या. हो आतां जर पळयत एअरपोर्ट जाल्ल्याक हो मेजर रोड जाला आनी हांगच्यान जे लोक आसा ते शिवोलच्यान हो रस्तो यूज करता एअरपोर्टार वचपाक, मागीर पेडण्या मांद्र्या सायडीन हे सगळे जे लोक आसा शिवोलेच्या पोतान, मांद्रेच्या पोतान, हरमलच्या पोतान, केरीच्या पोतान हे सगळे जण एअरपोर्टार किंवा हायवेर वचपा खातीर ह्या रोडा वयल्यान वता. सो हो रोड हो मेजर रोड जाल्लो आसा. आज तो इंटरनल रोड उरूंक ना. पुढे हांगा फाटीं जर पावसान पळयत जाल्यार जवळ जवळ 2 फूट 1 फूट 2 फूट हांगा उदक भरता. आनी त्या काळार खंयचीय गाडी बायक जर येत जाल्यार हांगा कितलेशेच जाण पडिल्ले आसा. आतां सुद्दां आमी थोडो वेळ पयलीं पळयला की लोकांक हांगा बायक अक्षरशः हातान धरून व्हरची पडटा अशी परिस्थिती आसा. आनी हे पळय आतां तात्पुरते ते काम करता, हे माती आनी ते फातर घालता आनी जसो पावस पडलो ती माती वता व्हांवून ते फातरूय सायडीक सरता आनी मागीर परत आशिल्लो जो होणको उगडो जाता अशी परिस्थिती म्हापशान आसा. हांवें कालूच स्टेटमेंट जो म्हापशेचो माननीय आमदार आसा आनी डेप्युटी स्पीकर जोशुआ डिसोजा ताजो हांवें स्टेटमेंट पळयला की आतां खंय म्हापशा पावस वतकच तो म्हणटा खड्डे मुक्त जातली अशें ताणें स्टेटमेंट दिला. आतां हाका केन्ना ही जाग आयली जेन्ना एका खड्ड्यान पडून मनीस मेलो म्हणजे लोकांचे मरण जायसर हांकां जाग येना. हे आतां होणक्या पडूंक ना, हे आतां खड्डे ना. हो जोशुआ ल्हान आशिल्लो आनी हाजो बापूय जेन्ना एमएलए आशिल्लो तेन्नाच्यान खड्डे म्हापशान हे पळोवंक मेळटा आमकां. अरे तुमकां रस्ते बरे करूंक जायना तो हे म्हणिना की आपूण बाबा रस्तो बरो करतलो आनी फुडल्या 2 वर्सां तुमकां खड्डे दिसचे ना हे म्हणपाची हिम्मत ह्या जोशुआक ना. तुमी प्रत्येक फावट पावसा पयलीं रस्त्याक डांबर घालता आनी पावस पडटकच डांबर व्हांवून वता मरे तुमचे. असलीं कामां तुमी करता आनी तो म्हणटा खंय पावस चड पडलो म्हणून खंय रस्ते व्हांवून वता आनी होणके पडटा. अरे पावस सौभाग्या गोंयांत पावस हो असोच पडटा. 120 130 हो गोंयांत पावस आसतात. तो ह्याच वर्सा पडूंक ना. पूण तुमचें कितें जालां हे लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. दीस इज अ ओपन सिक्रेट की करप्शना खातीर रस्त्यांची पाड पडटा. पावसा खातीर पावसार झुकलू नाका. पावस हे पयलीं पासून आसा आनी जो पावस हांगा पडटा तोच पावस नॅशनल हायवेर पडटा. पूण नॅशनल हायवे तुमी वचून पळया थंयचे अशे खड्डे पडना मरे. अशें हाल नॅशनल हायवेर जाल्ले दिसना. हांव पयरूच हो बेंगलोर पुना हायवेर गेला थंय अशे खड्डे म्हाका दिसूंक ना. थंय कितें पावस पडूंक ना. थंय कोल्हापूर पूर सुद्दां येता मरे पूण रस्ते वचना. मजगती म्हापशा जाल्ल्या रस्त्यांच्या अवतिकायेचेर आमदार जोशुआन लेगीत निर्शेवणी उक्तायली. हे सगळे बेमोसम पावसाक लागून घडला अशें रजाव दिवन आमदारान पावसाचेर धुकल्ले खरे, पूण हाका खरेच पावस जापसालदार की कंत्राटदाराचें नियोजन शून्य काम हो मोदीयेर ठीक असो प्रस्न. मॅक्सिमम पॉटहोल जे आहले एज पर PWD रिपोर्ट तेंच्यांनी म्हाका दिल्लेले आसा. जायते म्हाका फोटो सुद्दां धाडलेले आहा. बिफोर आमचे गणेश फेस्टिवल जी आसली म्हणजे पयलीं पूर्ण पॉटहोल आहा तितले मेजर सगळे रिपेर करून दिल्लेले आहा. तशेंच पावस इतलो पडलेलो आसा. वी कॅन सी द कंडिशन ऑफ द रोड्स नाव. इट इज व्हेरी पुअर एंड इज व्हेरी बॅड.
I just had a meeting with the PWD, ENG, along with water department. तेंचे थोडे लिकेजेस आसा. कुचेले जर सारको रोड पिडर जाल्लो आसा थंय फ्लडिंगूय जाता. We have already floated a comprehensive tender for restoring that entire road. So the real solution will only be seen post-monsoon. ते मेरेन आमकां टेम्पररी रिपेयर्स जे आसा थंय जेट पॅचर सुद्दां मारूंक शकना कित्याक दॅट एरिया गेट्स फ्लडेड आनी फ्लड जाल्ल्या कारणा उपरांत ते सगळे आहा ते उखलता ते बसपाक ते थंय चान्स मेळना. सो देर इज अ लॉट ऑफ टायम आमकां खूब उणो पडलेलो आसा बिकॉज ऑफ दी अनप्रिडिक्टेबल मॉन्सून. बट आतां आमकां कळपाक येता की पावस मातसो कमी जायत वयतलो. सो वॉट एवर टेम्पररी रिस्टोरेशन दॅट हॅव टू बी डन. जेट पॅचरूय मागीर आमी every 2 days the jet patcher is in म्हापसा खंय खड्डे पडल्या रायट इन फ्रंट ऑफ कलंगूटच्या हॉस्पिटला सुमार सुद्दां रिपेर केल्लेले आसा. आंगणीन म्हाका दिसता मॅक्सिमम जेट पॅचर आमी ह्या पावसान वापरलेलो आसा. म्हापशा बाजारान सुद्दां वापरलेलो आसा. ऑल मेजर रोड्स इन म्हापसा वेरेवर डॅमेज इज डन we have used the jet patcher. आमी आमकां पळोवपाक येता की बरेच रस्ते सुद्दां ह्या पावसान पिड्यार जाल्ले आसा. I have travelled all across the entire state of Goa in the last 10 days and I have seen the condition of the roads. I have also spoken to Honorable Minister दिगंबर कामत तेंच्यांनी हालींच पोर्टफोलिओ हातीन घेतलेले आसा. आमची बैठक तेजे कडेन सोमारची सकाळी जातली अलॉंग विथ द एंटायर टीम ऑफ स्टाफ फ्रॉम म्हापसा सब डिविजन टू फायंड अ लॉंग टर्म सोल्युशन फॉर पॉटहोल्स. हांव मुद्दम सांगूंक सोदता की रस्ते जे पिड्यार जाल्या ऑल दोज रोड्स हॅव ऑलरेडी बीन टेंडर्ड. म्हाका दिसता वर्क ऑर्डर थोडे कामाची वर्क ऑर्डर सुद्दां दिलेले आसा. सो पोस्ट मॉन्सून वी कॅन सी आय अश्योर दॅट all roads will be restored to the rest of the city level. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख.